हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक. कशी आसात सगळी? सो तुमकां दिसता की म्हाका शॉक लागले गाडयेन बसून. सो अशें कांय ना, इतली गरमी जाता आशिल्ली की सोंसपाक जायना आशिल्लें. सो हांव आतां वयता आसा बेतूल सायड. केन्नाच वय सायड हांवें ट्रॅवल करूं ना. हे फर्स्ट टायम की इवन गोंयान आसून सुद्दां हांव ते सायड केन्ना वचूं ना. सो फर्स्ट टायम हांव वयता आसा बेतूल सायड, चिंचिनी ते सायड. थंय मातशें काम आशिल्लें, तेजे खातीर वयता आसा. आनी हांगा नेवीची ट्रेनींग जाता. जे कोण भायर वयता तेमकां बोटीचेर वयता तेमकां ट्रेनींग जाता अशें अंकल सांगता आसलो. आनी म्हाका हे खंयचेय आयडिया ना. आनी थंयच्यानूच वयता आशिल्लें. आनी हे पळोवंक शकता की ब्युटिफूल पोर्चुगीज हावज. हांव तेमच्या घरा भितर सुद्दां गेलें, बट हांवें शूट करूं ना. बरें दिसना की लोकांच्या घरा भितर वचून शूट करपाचें, बट तेमी जे पोर्चुगीज स्टायल आसा ते आजुनूय तेमी तशेंच दवरला. जस्ट मातशें रिनोवेशन करून घेतला, पूण तेमचें घर खूब ब्युटिफूल आनी इतलो व्हडलो आशिल्लो. म्हाका खूब लायक जालें. सो थंयचें काम जालें आनी मागीर हांव घरा येयलें. आनी तेजे उपरांत म्हाका दिसलें की म्हागे केंस खूब ड्राय जाले आसा. सो विकली वन्स ऑयलिंग करपाची गरज आसता. कोणी जावं हेअर ऑयलिंग मस्ट, कित्याक आमचे केंस खूब ड्राय जाले जाल्यार हेअरफॉल स्टार्ट जातले, डॅन्ड्रफ स्टार्ट जातले. सो ते एक रिजना खातीर हांव ऑयलिंग करता म्हागे केंसाक. आनी हांव चड वेळ दवरना. सो मॉर्निंग थंय बेतला ते सायड वचून येवन हांव मागीर लास्टा ऑयलिंग करता आशिल्लें. आनी मागीर म्हागे जो माजर आसा तो म्हाका खूब सतयता आशिल्लो, सामको सतयता आशिल्लो. कित्याक तो आपणाच अशें म्हाजेर येवपा सोदता आशिल्लो, म्हाजे कडेन बसपा सोदता आशिल्लो. आनी मागीर हांवें भरपूर ऑयल घालून बरें नायस चंपी केलें. एक्चुअली म्हाका बरो एक हेड मसाज जाय आशिल्लें, बट टायम ना की हांव दुसरें खंय तरी वचून सॅलॉना वचून करूं. आनी ऑयलिंग केले उपरांत हांव म्हागे जे प्लांट्स आसात तेजे फुड्यान येयले. जे वालशे दिसता न्ही, हांवें एक सीड घातलेले, ते सिडाच्यान ते वालशे येयला. बट म्हाका आयडिया ना की तितून कसली फुलां जातली ती, बट ते फुलाचे झाड इतलेंच म्हाका खबर आसा. आनी हे जे पॉटान आसा हे हांवें खंयच्यान तरी हाडलेले. आनी हांव तेमकां डेयली उदक घालता सकाळचे टायमार. आनी तितून जे फुलां आसात ते आमी देवा डेली घालता, ते काडटा आनी तितून घालता. ओके, ते डिकम्पोज जातले आनी तेय बरें झाडां खातीर, आनी झाडां बरी जातली. सो म्हागे काम जाले उपरांत हे आसा आफ्टरनून टायम, आनी हांव आफ्टरनुनाचें लंच प्रिपेर करता आसा. हे इसवण न्ही, हे आसा वांयगी फ्राय. कळटलें कोणाक कळना तेमकां लागून हांवें सांगलें की इट्स ब्रिंजल फ्राय. आनी हे आसा वाली, तेजी भाजी लास्ट मोमेंटाक केल्ले, अरावंड 1:30 जाल्ले आसले. आनी मिक्स वेजिटेबल केल्ले. इतलोच आशिल्लो आयचो दीस. होप यू लायक इट.